बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, फाटल्या 8 दिसांनी मारिया आमच्या मायक मांड करूंक हांगासर आमी आयल्या आनी ह्या नोवेनाच्या 9व्या दिसा आयज परत्यान त्याच मायेचो आदार मागून तिचे सारकी बरवशाची मनशां आमी जावंक आनी आमकां तिच्या जिवितांतून मेळटा तो बरवसो आमी एकामेकाक दिवंक मारिया आमच्या मायेचो आदार ह्या मिसांत जेजू थावन आमी मागून घेवया आनी आमी सरस्कत पातकी सबारपोटी आमच्या जिवितांत जेजूचेर खरो बरवसो दवरूंक आमी सुकल्या. जेजूचो आदार आनी बक्षांनी मागून सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत घेवन सदांच हांव मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा भाग्यवंत नांवकार मरियेक जेजूचे मायेक आमी भक्तीन वंदिता. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमकां सदां जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवान पावलून कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलेचें आनी म्हज्या एक उदाहरण करून दिलां. बरयलेलें आसा तितलेंच सांबाळात, हे म्हयन्याचो उगडास दवरात. कोणेच गोरवान भरून एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तर येरान म्हूण तूं व्हड म्हूण तुका कोण दोत्ता. तुजे कडेन दुसरें करचें घेवन नासलेलें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलें जाल्यार घेवंक नासलेल्या भाशेन तुजी बडाय कित्याक. वय तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी गिरेस्त जाल्यात, आमच्या विणेन
तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलेलें म्हाका जाय आसलें. आम्हा दोन दुतांक देवान निमाणो वर दिलोसो दिसता. आमी मरणाचें फोर्मण पडलेले मनशा परी जाल्या वय. आख्या रोसण्यांक म्हणजे देवदुतांक आनी मनशाक एक तमाशो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशें, पूण तुमी क्रिस्ता सवें शाणी. आमी ओस्कोत, पूण तुमी सोक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही घोडी पर्यंत आमी बूक आनी तान सोंसतांव. विंगले भोंवतांव, आमी मार खातांव. गोरदार आमकां ना. हात पांय जोडून आमी कोश्टतांव. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. दुमालो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निंदा करतात, पूण आमी बरेपणान उलयतांव. दुमालो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आनी आयज पर्यंत ह्या संवसाराचो कचरो आमी आनी सगल्या मनशाचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लजेक घालून म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं तुमकां सोयनारार हाडूंक हें बरयतांव. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यंत तुमकां जायते बापयनान. कित्याक क्रिस्ता जेजू सवें शूभ वर्तमानान उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सगलीं म्हणया. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सोरेस्पराच्यो वांटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करणयो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खरे मनान उलो मारतात तांकां सोरेस्पर सदां लागीं आसा. आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. आपल्या भोगतांची खुशी तो कोत्ता. तांची बोब आयकोता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक सोरेस्पोर राखून घेता, पूण सगल्या नश्टांचो तो भस्म कोत्ता. आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. म्हज्या तोंडान सदांच आसूं सोरेस्पराची वाखाणी आनी त्याच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रोसना स्तुती करून सासणाच्या सासणाक. आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, वाट सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे सवें. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेताना ताचे शीस कोणशी काडून आनीक ते ताळव्यातार दवरून खावंक लागले. फारिसेवांनी हें पळयलें आनी ताचे लागीं म्हळें, संवसारांतलें करूंक नजो जाल्लें काम तुजे आपोस्तळ करतात कित्याक? आनी जेजून जाप दिवन तांकां म्हळें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आशिल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत रिगलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक नजो जाल्ल्या बगार याजकांनी खावंक फावो जाल्ल्या त्या देवाक भेटयल्ल्या उंडे तांणी केले. हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां म्हळें, तर मनशाचो पूत संवसाराचोय धणी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हाका तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, अमेरिकाच्या लॉस एंजलोस गांवांत ऑस्कर म्हणलो एक ल्हान भुरगो आसलो. ल्हानपणानूच ह्या भुरग्याक बॉक्सिंग ह्या खेळांत खूब इंट्रस्ट आसलें आनी टॅलंटूय ताका आसलें. पूण गरीब भुरगो तो, दुबळो भुरगो तो, आनी ह्या पासून दुसऱ्या गांवांक वचूंक आनी ह्या कॉम्पिटिशनांत भाग घेवंक ताका ताचे लागीं तितले पयशे नासले आनी दुबळी काय आसली. जाल्यार ताची आवय सिसिलिया म्हणली तिचें नांव, आनी ही जायतो त्याग करून, जायतो सॅक्रिफायस करून इल्ले पयशे जमोवन आपणाच्या पुताक एका गांवांत दुसऱ्या गांवांक खंय सगळ्यांनी थंयसर बॉक्सिंग कॉम्पिटिशन आसा थंयसर ती व्हरताली. आनी हो सो टॅलंटेड एंड केपेबल बॉय एज ही वॉज बिगॅन टू विन एवरीवेर. सगळ्यांनींतल्यान गेलो तो जिखून येतालो. आनी निमाणें तो इवन ही वॉज सेलेक्टेड एट द नॅशनल लेवल टू represent America at the international level in the year 1992. बार्सेलोना ओलिंपिक्स जाता आसतना ह्या वेळार ताका अमेरिकाक रिप्रेझेंट करूंक सच अ टॅलंटेड बॉय ही वॉज. ताच्या आवयक आनी तशेंच ह्या भुरग्याक ऑस्कराक खूब संतोश जालो. सगळ्यान तो व्हडा संतोशान तो आसलो. पूण त्या वेळार ताका एक ट्रॅजेडी जाली. ट्रॅजेडी, वॉट इज द ट्रॅजेडी? ताची आवय सिसिलिया जस्ट 38 years तिका, आनी तिका ब्रेस्ट कॅन्सर आसा अशें म्हूण सांगून डायग्नोसीस जालें. आनी इट वॉज इन एडवान्स स्टेज आनी थोड्याच दिसांनी ती मरण पावली. बार्सेलोना ओलिंपिक्स स्टार्ट जावच्या थोड्या दिसां पयलें आवय मरण पावली. जायती खूब दूख ताका भोगली. आपणाच्या आवयन इतलो सॅक्रिफायस करून, इतलो त्याग करून म्हाका हांगासर हाडलो आनी जर तर हांव अमेरिकाक रिप्रेझेंट करूंक ह्या बार्सेलोना ओलिंपिक्साक भाग घेवंक आसा एंड इट इज ऑल बिकॉज ऑफ माय मम्मी, बट नाव शी इज नॉट देर. रडलो तो आवयच्या मरणांतय. पूण सांगत आसताना एक डिटर्मिनेशन, एका रितीन परत्यान ताणें एक थंय नवें एक मोन ताणें केलें आनी ताणें म्हळें, आय एम गोईंग टू रिप्रेझेंट माय कंट्री एंड आय एम गोईंग टू वीन दीस कप फॉर माय मम्मी. म्हज्या आवय पासत हांव हें बॉक्सिंग येदोळ खेळ्ळेच्या की बरें करून हांव खेळटलों, जिखतलों आनी हें म्हज्या आवयक हांव समर्पण दितलों. आनी तशेंच बार्सेलोना ओलिंपिक्स गेमान फायनलांत तो जिखलो. आनी जिखलो पयले पटी ताणें केलें की थंयच त्या बॉक्सिंग रिंगांत थंयसर रिजल्ट डिक्लेअर जाल्लेंच त्याच रिंगा भितर दिंबयेर तो पडलो. देवाक ताणें पयलीं अर्गां दिलीं आनी उपरांत आपणाचो हात वयर उबारून तो म्हणलो, मा इट इज फॉर यू, आय ओ इट टू यू. मा इट इज फॉर यू, आय ओ इट टू यू. मम्मी हें हांव जिखलें हें इनाम तुका
कित्याक हें सगळें तुका फावो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, फाटल्या 8 दिसांनी दुसऱ्या विशयांचेर आमी नियाळ करून आयल्या आनी आमचो प्रमुख विशय जावन आसलो टू बी विटनेसीस ऑफ होप. बरवशाची एक गोवाय जावंक, बरवशाची एक साक्षी आमी जावंक, कशें आमच्या जिवितांत, आमच्या कश्टांत, आमच्या कुटुंबांत येवकरिस्तांतावन मारिया आमच्या माये सांगाता आमी प्रयत्न पयन करून तिचो आदार घेवंक आनी आज चड करून मारिया आमची माय कशें आमकां ह्या बरवशाक एक साक्ष दिता, कशी ती आमकां एक गोवाय जावन आसा आनी तिचें तोंड आज आमी कशें देख घेवया ह्या विशयाचेर आमी आज ह्या मिसांत नियाळ करता. मारिया आमची माय तिच्या जिवितांत आमी पळयता तर जेजूची आवय जावंक देवान तिका वेंचताना इस्रायलाच्या सर्व स्त्रियां मदें उत्तीम स्त्री तिणें जावंक आसा जें आसलें, कित्याक शी हॅड टू बी द बेस्ट डॉटर अमंग ऑल द इस्रायलाइट्स फॉर गॉड टू चूज हर एज द मदर ऑफ हिज ओनली सन. शी हॅड टू बी द बेस्ट डॉटर. आनी ताचे उपरांत जेजू जल्मतच शी हॅड टू बी द बेस्ट मदर ऑफ द सेम सन, गॉड्स ओनली सन. अँड मारिया आमची माय तिणें आमकां तिच्या जिवितांत हें आमी कशें जियेवेत आनी कशें आमी एक बरवशाचे साक्षी जावयेत आमकां तिणें शिकोवन दिलां. आनी ह्या पासून आज ह्या नोवेनाच्या निमाण्या दिसाक मारिया आमच्या मायेच्या जिविताचेर आमी नियाळ करूंक आयल्या तर आज परत्यान तसो आदार मारिया आमचे माया मुखान जेजू तावन आमी मागून घेवंक जाय. मारिया आमच्या जिविताच्या आवयच्या जिवितांत आमी पळयता तर देवान तिका विसताना तिणें देवाच्या उतराक वय सोम्या, हांव सोम्याची चरण दसी, हांव सोम्याची साकन तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजें तें जावं अशें तिणें म्हळें. पूण हें तिका कितलें समजलें आमी नेणो. मुखार आपणाक कितें मेळटलें ती नेण आसली. हांव खरी स्त्री, टिनेजर गर्ल, आनी त्या वेळार एक काजार जायनासतना एक स्त्री गर्भ समचें, भुरगें तिका जल्मचें, पात्रांवन तिका तसलें जीव अशी मारताले जाल्यार मारिया आमची माय हें सगळें स्विकार करता. तशेंच जुजे तिचो पती तिका बरो सांगात दिता. जेजू ह्या संवसारांत जल्मोवन येता आसतना रावळेर नातलें. देर वॉज नो पॅलेस. देवांचो देव रायांचो राय ह्या संवसारांत जल्मला तरी गोट्यांत मारिया आमचे मायन जेजूक जल्म दिलो. आनी जल्मून थोड्याच दिसांनी इजिप्ताक काण घेवन ती गेली. जेजू काण घेवन इजिप्ताक ती धांवली आनी ताचे उपरांत पाटी आयली. देवाळान तिणें जेजूक समर्पण दिलें. सिमियोन म्हळें एक बाली तुजें काळीज तोपतली. मारिया कितलें समजलें आमी नेनाव. 12 वर्सांचो जेजू आसतना थंयसर देवाळांत तो नापयस जाल्ल्या वेळार आनी उपरांत मेळिल्ल्या वेळार पुता अशें तुवें आमकां कित्याक केलें म्हणटाना जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसता जंय म्हूण तुमी नेण आशिल्ल्यात. मारिया कितलें समजलें आमी नेणो. पूण रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8 वर्स 28, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28, इन ऑल थिंग्स गॉड वर्क्स फॉर द गूड ऑफ दोज हू ट्रस्ट हिम, दोज हू आर कॉल्ड अकॉर्डिंग टू हिज पर्पज. आपणान विसलेल्यांच्या जिवितांत देव सर संगती तांच्या उपकाराक तांच्या फायद्याक पडोशें करता. अशेंच मारिया आमची माय तिचे थंय आमी पळयता ती जाण आसली की मुखार कितें जातलें, फाल्यां कितें जातलें, मुखल्या वर्सा कितें जातलें तें ती नेण आसली. पूण ती जाण आसली की देवान निर्मिल्ल्या भाशेन सगळें जातलें. शी डिडंट नो वॉट फ्युचर हेल्ड फॉर हर, बट शी न्यू हू हेल्ड हर फ्युचर. दॅट इज होप. दॅट्स वॉट इट मिन्स टू ट्रस्ट गॉड. टू ट्रस्ट गॉड कंप्लिटली, इवन टू एम्ब्रेस द अननोन फ्युचर. मुखलो फुडार कितें जातलो तें नेनान जाल्यार देवान म्हाका आपयलां, देवान म्हाका विसलां आनी देवूच म्हजी मेटां मुखारसून व्हरतलो. हें आमी मारिया आमच्या माये तोंड शिकता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी हांगा आसा याजक, सेस्त्रां आनी सुमी जायतीं आसात, काजारी, आंवकवारी.
आनी खंयच्या बेसाक देवान आमकां आपयलां त्या बेसाक जाय जाल्या आशिर्वादां देव आमकां दिता. काजारी बेसाक जर देवान तुमकां आपयलां, एक आवय जावचें एक बापय जावचें बाग तुमकां देवान फावो केलां, तर त्या बेसाक त्या आपोवण्यांक फावो जाल्लें बेसांव फावो जाल्ली कुरपा फावो जाल्लो आदार देव दिसपडतें दिता. God doesn't send us empty handed. God gives us the grace how to be a mother, how to be a father, how to be a brother, how to be a sister. God gives us his grace and blessings. आनी हे आमी मारिया आमच्या मायेच्या जिवितांत आमी पळयता. आयज आमी पळयता तर जायतीं आवय बापय तांच्या भुरग्यां पासत जायतें सोंसतात. तांच्या पिडेशिडेन तांकां आदार दितात. सगळी रात न्हीद नासतना तर सर आवय आनी बापय त्या भुरग्याक पळयतात. आनी तशेंच थोडीं भुरगीं तांच्या आवय बापायक जावंक पुरो थोडीं आवय बापायक पयस आसात, अस्रांत आसात, इन ओल्ड एज होम्स, एंड देर इज नो बडी टू सी. इवन इफ देर आर 4 or 5 children, they are in 5 different continents. Nobody comes to see sometimes, unfortunately, and not even a phone call. But at the same time, हांवें पळयता थोडीं भुरगीं तांच्या आवय बापायक देवा बरीं पळयतात. That is what it means to have that hope in the God who has called us. आनी हेंच आमी आमच्या जिवितांत दाखयता तेन्ना जें कितें आमी करता तें सामकां मेळटा. आनी आवय बापायची सेवा केल्ल्यांत तशेंच भुरग्यांक आमी मोग दाखयल्ल्यान आमच्या काजारी जिविताचें आपोवणें आनी तें मिसांव आमी पाळल्या बरीं जाता. आनी आज आमच्या जिवितांत हें आपोवणें आमी पाळटना जेजू आमकां मारिया ताच्या मायेचेर आमी दिश्ट घालूंक आमकां परत्यान तो उलो दिता. जू आमच्या सुवार्थेन इन द गॉस्पल ऑफ जॉन मेरी एपियर्स ओन्ली 2 times. फर्स्ट एट द स्टार्ट एंड फायनली इन द एंड. फर्स्ट एट द स्टार्ट इन द 2nd chapter ऑफ जॉन. थंयसर आमी पळयता काना शारांत त्या लग्ना वेळार वायन सोरो तो उणो पडल्या वेळार उदक आसलें तें धाका सोऱ्यांत थंयसर बदलता. पूण मारिया आमची माय आमकां शिकयता मागणी आमी कितें करूं जाय. जेजू लागीं ती वचोन सांगना तांकां तें कर तूं, तांकां हें दी तें दी. नो, मेरी जस्ट टेल्स दे हॅव नो वायन. That's all. What Jesus has to do, whether it is to be transformed water into wine or whatever, no instructions are given. Just say they have no wine. Tanka wine na, tanka taka sorona. आनी आमी मारिया माये तोंड शिकता. आज मोकाळ भावण आनी न्हू आमी हांगासर ह्या इर्ला फिरगेच्यान आमी इगर्जेंत आमी आयल्या ह्या पूण शेताक आमी आयल्या. म्हज्या पुताक तूं अशें कर, म्हज्या धुवेक तूं अशें कर. वी डोंट हॅव टू गिव इन्स्ट्रक्शन टू जीसस. आमी सांगूं जाय जेजू म्हज्या पुताक असली पिडा आसा, हांव नेना जेजू कितें करचें. तूं जेजू सगळें जाणाय. आमचो सगळो फुडार जेजू तुज्या हातांत आसा. तुज्या खुशा प्रमाणें जावं जेजू. जेजू म्हज्या धुवेक बरी सैरीक मेळना, म्हज्या धुवेक पाव जेजू. ताच्या बदलाक जेजू म्हज्या धुवेक सैरीक मेळना, ताका अमेरिकाचो नवरो जाय, ताका तो सॉफ्टवेअर इंजिनियर जाय, तशें जाय. सो वेरी ऑफन वी पुट कंडिशन्स अँड टेल जीसस वॉट एक्झॅक्टली ही हॅज टू डू. बट जस्ट मेरी टेल्स अस दे हॅव नो वायन. माय डॉटर हॅज नो प्रपोजल. माय सन इज नॉट गेटिंग अ गुड जॉब. माय फादर डजंट गेट हील्ड. माय मम्मी डजंट हॅव पीस ऑफ मायंड. जस्ट टेल जीसस वॉट नीड्स टू बी डन अँड ही वील डू वॉट ही थिंक्स इज बेस्ट. मारिया आमच्या मायेच्या जिवितांत हे आमी शिकता. तर आज आमी हांगासर आयल्या आनी आतां नेक्स्ट बँड्रा थंयसर आसा. थोड्या पटी थोड्यांनी आमच्या लागीं सारचें आसा सी फादर आमकां वी हॅव ग्रेट डिवोशन टू मावंट मेरी. आनी हांगा इर्ला वेलांकणी माय माहीम थंयसर लेडी ऑफ पर्पेच्युअल साकर आनी चेंबर पर्पेच्युअल साकर वेलांकणी आनी एक माय. खंयची माय मोस्ट पावरफूल? वीच मदर इज द मोस्ट पावरफूल मदर? आनी तरी आमच्या लागीं सारचें आसा इन चेंबर. सी वी गो टू माहीम, देर ऑल्सो मदर ऑफ पर्पेच्युअल हेल्प. आनी हांगा चेंबर वीच मदर इज रियली पर्पेच्युअली हेल्पिंग अस. मोगाळ भावण बीण मारिया एकलीस जेजूची ती आवय. दुसऱ्या जाग्यार जावंक पुरो फातिमास, लूड्स ऑर वेलांकणी डिफरंट प्लेसीस वेर शी एपियर्ड. आनी त्या देखून तें देवा सावन ह्या डिवोशन हॅज स्प्रंग अप. मेरी इज वन एंड द सेम. But there are some places where a lot of miracles
आश्चर्य महिमा जावनची आमी पळयता आनी त्या देखून आमी वेता आनी दीस इज आवर फेथ. आनी ह्या पासून जेजू लागीं आमी मागता. आमी मारिया लागीं आमच्या घरांत आनी मागूंक जाता. इवन इन द ट्रेन वेन यू कम यू कॅन प्रे. बट इट इज नॉट मेरी बट जीसस हू गिव्स अस द ग्रेसीस. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हांगासर आमी या नोवेनाच्या निमाण्या दिसा जेजू तावणी करपा मागता आसतना हांवें सांगलें जुआंवच्या सुवार्तेन 2 पावटी, म्हणजे फर्स्ट जॉन चॅप्टर 2 वेडिंग एट केना आनी निमाणें फूट ऑफ द क्रॉस काल्वार पर्वतार मारिया थंयसर जेजू सांगता आसा. मेरी नेवर लेफ्ट जीसस. आपोस्तळी जेजूक सोडून गेले, हेरांय सोडून गेली, पूण मारिया आमची माय सदांच आमचे सांगात आसा. कशें तिच्या पुता सांगात आसली, आजून तिच्या पुतां सांगता, तिच्या धुवा सांगता, मारिया आमची माय आसा. सर्व आमच्या फेस्तांनी, काजारांनी, संतोशाच्या दिसांनी, तशेंच सर आमच्या क्रुसाच्या जिवितांनी, कश्टांनी, पिडेन मारिया आमची माय सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन दिसपडते आमच्या सांगाता आसा. सगळीं देणी आमकां देवान दिवची, तर मारिया लागीं कितें आमी वचूंक जाय? Some people ask, Protestants and other people also ask, why should you pray through Mary? Why should you pray through Mary to Jesus? Can't you pray Jesus directly? Yes, we can pray to Jesus directly, but then why do we still pray through Mary? आमचो फाउंडर सेंट अल्फॉन्सस लिगोरी ताची उतरां अशीं जावन आसात. Yes, it is Jesus who gives us the graces and the blessings, and yet we pray through Mary because we pray through Mary and receive graces because this was the way God wanted to honor his mother. ह्या वरवीं आपणाच्या आवयक महिमा दिवंक देवाची खुशी जावन आसली अशें म्हणटा आमचो फाउंडर सेंट अल्फॉन्सस मारिया दे लिगोरी. देवातून आमकां कृपा मेळची, पूण मारिया मुखांतर आमी मागता. कित्याक मारिया आमची माय तिची मागणी सांगता घाल तिच्या पुतां दुवां पासत म्हणजे आमच्या सर्वां पासत मागता. आनी ह्या पासून घरा आमच्या तेर्स आमी म्हणटा, हांगासर नोवेनाक आमी आयल्या, पिलग्रिमेजीस आमी करता आनी ह्या सगळ्यांतून जेजूचो आदार चड आनी चड जोडूंक आमी प्रयत्न करता. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हांवें तुमकां सांगलें 1992 ऑलिंपिक्स बार्सेलोना ऑलिंपिक्स थंयसर ऑस्कर म्हणल्या ह्या भुरग्याक सिसिलिया ताच्या आवयन केल्ल्या त्याग, त्या त्यागाक, त्या साक्रिफिसाक तो ताणें विसरूंक ना. तशेंच मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज मारिया आमच्या मायक आमी विसरूंचे न्ही. वय जेजू आमकां मेळ्ळा, वी हॅव गॉट द ट्रेजर जीसस, बट वी ऑल्सो शूड ऑलवेज रिमेंबर हू गेव अस दीस ट्रेजर. इट इज मेरी आवर मदर. शी सेड येस अँड वी रिसिव्ड द सेवियर. मुरी आमची माय मुखांतर आमकां सोडवून मेळ्ळा आनी त्या देखून वी शूड नेवर फॉरगेट द वन हू ब्रॉट जीसस टू दीस अर्थ. मा, दिस इज फॉर यू, आय ओ इट टू यू. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज मारिया आमच्या मायेक परत्यान आमी मान करतना तिचे बरी बरवशाचे वाई, बरवशाचे साक्षी आमी जावंक प्रयत्न करता आसतना आमच्या जिवितांत येवच्या सर कश्टांचेर जेजूचो आदार मारिया आमच्या माया मुखांतर आमी मागून घेवया. ल्हान ल्हान करण्यांनी इन स्मॉल लिटल डीड्स वर्ड्स ऑफ एनकरेजमेंट, लिटल हेल्प टू वन अनदर. मारिया आमची माय कशें तिणें एलिझाबेथीची, आपोस्तलांची आनी दुसऱ्यांची सेवा केली, तशीच आमी पेल्याची आमच्या घरांत आमच्या समोर आमी पेल्याची सेवा करतना तिची देख आमी घेता आनी तिचे बरी आमी जाता. तर तिचे मुखांतर जेजू तावन ही कृपा ह्या मिसांत आमी मागून घेवया. बेटोनीक गायन घेवया. C11 बेटोयतांव ही आमची दाणां, पेज 32. C11 पेज 32. Amci mona
म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हण मागात. या तुमच्याकडे बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ल्हानले पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे एकल्याच पुताचे आवयचे भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्याचो बाग्यावन हांवकार मायेचो आयज आमी परत्यान उडास करता आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावन तुजे कनवळाय आमी वाखणटा. तुजे ल्हानवीक साकोरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळासो तुजो पूत जेजू क्रिस्त तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशीन देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणटा सरकार. तांचे वाखणणीक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गुट पर गटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्यो प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑजवल्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची एक आकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजे ती सोपोती भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्तचे येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a special significance for Catholics. We request only Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. गायन घेऊया. F15 मोजो पाटलाव कोरूंक page 92. F15 page 92. मोजो पाटलाव कोरूंक तुझी खोशी जाल्या तुझो कुडी सुवा चले मोजे फाटल्या आपणाच्या जिवाचो दोनोनीच मोकोटा आपलो जीव खऱ्यांनी लोकांना मोगडायता आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोकोटा आपलो जीव खऱ्यांनी लोकांना मोगडायता
Koyak asa doli Suknyak आपले गोंडे मनशाच्या पुतात्मा Sagonar forcia Koyak asa doli Suknyak आपले गोंडे Murciacia putatma Sagonar forcia Mojo patla koru Tuji koshi zalia Tuga kori suba Moje patla Surga roiha Padan tu warnaka Dewa cera suga Pavana satole Nagrak surga roiha Padan tu warnaka Dewa cera tungga Pavona satole चोथराय फाल्यां कोंकणी मीस एकूच आसतले सांजेच्या 4 वाजता. There will be only one Konkani Mass tomorrow at 4 p.m. प्रार्थुया. प्रेतीच्या बापा, तुझे माय मरियेसो उगडास काडून ह्या मिसांत आमी भाग घेतलो. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ता गोत्रेकून सोदूंक बावडतान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नोवेनाचे मागणे. ये पवित्र आंगवारी तुका वेचून काडली जावच्या जेजूची माय. हांव तुजो एक खालतो चाकोर ह्या तुज्या वोटकेरी दासोन्यांक तुका वाकांता. हे दुखी खोती सापडलेल्यांचे मोगाल माये आनी बुजवणारे तुजे देवस्पण कोतेल्यांक तुवें बसायलेली खेरीत मोसोत म्हाका कोर. हे मोचे गोचे तुज्या देवपुत्राचे ओकोणी काकुतीन आनी ताणें दिल्ले बसवणे तीर पातयेवन मागात आनी तुमी घेतल्यात. आनी तशेंच तुज्या मागणेचे पदवेदार बोल बोलकून हांव उणवेलां विकायेन तुका प्रार्थना. म्हजे पासत मोजूत करून आनी ह्या नवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळून घेवंक सोरी जायत देवाची पवित्र खोशी ना तो दुसरे कसले उपकार म्हाका अदीक गोचेक फायद्याक पडत ते. थोडो वेळ उगी रावून आमची गरजां बसत आतां आमी मागुया. सांगता म्हणया. या त्या स्वयंपावर्त्या मोगा आनी संतोषा खातीर जें तुजें पवित्र कालीस उपत बोल्लें तुजो मोगाल पूत म्हज्या कुशान रेगून आसलो तेन्ना
हाच्या मनान हांव तुका पेटयता म्हजे काळजाचे उल्हास नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सोरीस्पर तुझे थंय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन हे हे देवाचे देवाचे माये गेले पोरकोन एकवट करून आकांश काबलेलाच्या मान भक्तीपणान त्या वरवीं ताणें सुका पयलेच पावट नांवाडले म्हणून कृपेन बोलले हांव खरेपणी ओंतरेकता हे सगळें पोरकोन साव मानका खुशी तुज्या उनोदक मुकुटाक आनी ती पोरसोडूंक संवसार सोरा पासून माय मरे तुज्या दुलोपा हातान आत्मा आनी कूड घालता जागृताय निदेन वावरा विसवान सदांच तूं आमचे कुशीक राव कोश्ट आनी हुस्के तशें सोतोस आमचे जिवीत आनी मन तुजे स्वाधीन कोता सगळे जेजू खातीर तुजेच करूंक गे आनी आमकां सासणांक लागता तशें जावं आमेन आमचो आदार तांकां दुनियाच्या नांवान आसा जाणें स्वर्ग आनी संवसार रचला दुनिया आयकून घे म्हजे मागणे आनी म्हजें हृदयान तुका पावों दोनी आसूं तुमचे थंय आनी तुमचे थंय प्रार्थुया घाल दुनिया तुजी नदर तुज्या साकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेन आनी दिव्य सेवत्म्यांक जांकां तुवें रचल्याय अशें बदलून तांणी तांची साल कश्टां वरवीं तांकां तुजे कृपेन बेगीनच तारो मेळोवंक आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूं जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता आनी रास चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सायबीण मायचें गायन T32 वेलंकनी सायबिणी पेज 218 T32 पेज 218 वेलंकनी सायबिणी शहरातली तुझ्या पाया लागी लोक लाखानी आम्ही भुरगीं धाकटुली तुका बोलतल्या त्या फुलांनी तोचे तूं पातल्या दोनूय हातांनी वेलंकनी सायबिणी शहरातली तुझ्या पाया लागी लोक लाखानी भुरगीं आमी
धाकटुली प्रबोधलेल्या त्या फुलांनी कशें तूं पडटलें